आमकां एज अ MLA म्हणून आमकां डेमसरान आपयल्ली म्हणजे आमचे कोर्टाली कॉन्स्टिट्युन्सी कितें कामां जावपाक जाय बाकीचे आमचे डिस्कशन एसेंब्लीची मागीर असेंब्ली आसा तेजेरूय डिस्कशन जालां तेजेर आमकां डिस्कस करपाक आमी जे आमचे डेव्हलपमेंटचे आमचे कोर्टाली कॉन्स्टिट्युन्सी कितें जावपाक जाय कित्याक तेजेर आमकां विचारलें आनी ताणें आमकां कितें बरे भाशेन सगळे आमचो एक MLA सांगलेलें आसा की तुमचें कितें डिफिकल्टी आसा कितें काम करपाक जाय हें तुमी लिस्ट दिया अशें म्हणून आमकां सीएमान सांगलें आनी बरी खबर न्ही बट रिशफलाची बी चर्चा जाता ना तेजेर कांय डिस्कशन जावं कित्याक तुमकां अशें पयले फावट आपयलें हेजे पयलीं केन्ना अशें आपोवंक ना न्ही एसेंब्ली पयलीं हय हय तेका लागून तुमचें बी ओपिनियन घेतला रिशफल जातलें तेजेर ना तेजेर कांय डिस्कशन जावं कांय जावं ना बट तशें कितें चालू आसा बीन सरकारा मदीं ना तें म्हाका कांय खबर ना कित्याक तेजेर कांय डिस्कशनूय येवंक ना जाल्यार आनी खबर कशी आसतली ओके सो तुमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे विशय मांडपाक तुमी येयल्ले हय ओके ओके डेब्यूचे कितें ड्रॉप पकडला तुमच्या कितें डेब्यू कितें काल कितें जालां काल सडनली आमचे जे डाम करपाक लागले गार्बेज डाम करपाक लागले तो आमकां टेम्पो सांपडलो जे आमचे भुरगे खेळपाक गेले त्या रातच्या टायमार 8 ते भुरगे आमकां हांगासर मेवले भुरग्यान ताका दवरलो आनी ताणें म्हाका कॉल केले आनी तेन्ना ताबडतोब हांव तेंचेर गेलो आनी हे हाडून हे हांगाच न्हू कोर्तालीच न्हू सांकवाडे मागीर केलोची एवरी सगळे जाग्यार आमचे जे केलोची कमदात आसा ती आख्खे डाम केले आसा येस ते आनी इतले तुका सांगो आमचे जो दोंगर आसा हाय आसा आनी आमच्या शेतान देखून हे सगळे हे गार्बेज सकयल देंवता आनी आमच्या शेतान देखून रोवपाक मेळना हाचेर एक्सचेंज जावपाक जाय हांवें ऑलरेडी तेव्हां बी आमी सांगलेलें आसा आनी एक्सचेंज जावपाक जाय की हाडून आनी पळय फाटीं तुमकां पयलां आमचे सांकवाडे जे बिल्ड टॉप आसा थंयसर कोणी तर हाडून ती सेवरेज सोडटा आनी सेवरेज सारकी आमच्या शेतान वता इतले शेतां आमची पिड्यार जाला इतलो वास लोकांचो जे बोवाड पडलेलो आसा आनी अशें जावपाक जायना हेजेर एक्सचेंज जावपाकूच जाय थँक्यू